नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. सरकाराची उदरगत येवजण्यो सामान्य जनते मेरेन पावोवपा खातीर जनसंपर्का खातीर बगर पर्याय ना अशें केंद्रीय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हांणी सांगलां. आयज संवसारभर इस्टराची परब म्हळ्यार पास्कांची परब उर्बे उमेदीन आनी व्हड भक्तिभावान मनयतात. ते निमतान मुखेलमंत्री आनी राज्यपालांनी गोंयकारांक परबी भेटयल्या. निर्मात्यांचो संवसार आनी तांची अर्थवेवस्था मुळाव्या बदलांतल्यान वता अशें केंद्रीय म्हायती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी सांगलां. आनी इस्टराच्या शुभ मुहूर्तार कुडतरीचे आमदार रेजिनाल्ड लॉरेन्स हांचे हस्तुकीं आर्लेमांत टेम्पो, रिक्षा आनी मोटरसायकलीच्या स्टँडाचें उक्तावण जालें. आतां पुराय खबरो. सरकार आनी सामान्य जनता हांचे मजगतीं जनसंपर्क हो म्हत्वाचो भाग आसा. लोकशाही घटमूट करपाक जनसंपर्क गरजेचो आसा. सरकाराची उदरगत येवजण्यो सामान्य जनते मेरेन पावोवपा खातीर जनसंपर्का बगर पर्याय ना अशें केंद्रीय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हांणी म्हळां. भारतीय जनसंपर्क मंडळाच्या गोंय विभागान गोवा मराठी पत्रकार संघाच्या सहकार्यान आयज राष्ट्रीय जनसंपर्क दिसा निमतान कार्यावळीचें आयोजन केल्लें. पणजी मिरामार जाल्ले कार्यावळींत केंद्रीय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हे मुखेल सोयरे म्हणून उलयताले. ह्या वेळार तांचे हस्तुकीं पत्रकारां वांगडा जनसंपर्का वरवीं वेवसायिकांचोय भोवमान केलो. सरकार तशेंच लोकशाय कोणा खातीर आनी कित्या खातीर आसा, सामके सामान्य मनशा मेरेन उदरगत तशेंच कल्याणकारी येवजण्यो पावपाक जाय. सामान्य मनशाचें मत, ताच्यो आडखळी सरकारा मेरेन पावपाची गरज आसा. हाका लागून जनसंपर्क हो म्हत्वाचो आसा अशें सांगतना तांणी मुखार म्हळें. आणि हे पब्लिक रिलेशन किती महत्वाचं आहे हे माननीय डॉक्टर निलेश खरेजींनी तुमच्या समोर ठेवलेलं आहे. मला वाटते की लोकशाही जर आपल्याला मजबूत करायची आहे तर पब्लिक रिलेशनचा खूप मोठा वाटा त्याच्यात आहे. आणि ही पब्लिक रिलेशन व्यवस्थित राहिली तर लोकशाही ही निश्चितपणे मजबूत होऊन आणखी जिवंत लोकशाही आम्हाला पाहायला मिळेल. कारण लोकशाही कोणासाठी आहे, कशासाठी आहे, सरकार कोणासाठी आहे, कशासाठी आहे, सामान्यातला सामान्य माणूस कशा पद्धतीचं जीवन जगतोय, सरकारला यासाठी काय करायचं आहे हे फक्त एअर कंडिशन बंगल्यामध्ये किंवा ऑफिसमध्ये बसून नाही समजणार. खासा मंत्री पत्रकार डॉक्टर निलेश खरे ह्या वेळार हजर आशिल्ले. जनसंपर्क कसो दवरचो ही गजाल राजकारण्या कडल्यान शिकची. मनीस एकठांय करप आनी लाखांनी लोकां मेरेन जनसंपर्क दवरपाची कला राजकारण्यांकूच खबर आसता. तशें नवें तंत्रगिन्यान, नव्या घडामोडींची माहिती हेरां परस राजकारण्यांक चड खबर आसता. आयज जनसंपर्का खातीर जायतीं माध्यमां उपलब्ध आसात. तरी जनसंपर्क कितें आसता वा जनसंपर्काची तांक कितली आसता हें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचे कडल्यान शिकपा सारकें आसा अशें डॉक्टर खरे हांणी आपल्या उलोवपांतल्यान सांगलें. ह्या वेळार पत्रकार तशेंच जनसंपर्क वाठारांत वावर करपी पत्रकारांचो भोवमान जालो. निखील वाघ हांणी सगळ्यांक येवकार दिलो. दिनेश तारे हांणी सूत्रसंचालन केलें जाल्यार गोवा मराठी पत्रकार संघाचे अध्यक्ष वामन प्रभू हांणी उपकार मानले. आयज संवसारभर इस्टराची परब उर्बे उमेदीन आनी भक्तिभावान मनयतात. ही परब जेजू क्रिस्ताक खुर्सार मारल्या उपरांत आयच्या दिसा ताचो पुनर्जल्म जाला असो भावार्थ सांगता. देशांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांत तशेंच विदेशांतूय इस्टराचे परबे निमतान तरेकवार कार्यावळी जाल्यो अश्यो खबरो आयल्यात. हो दीस मनोवपा खातीर इगर्जांनी खाशेले मीस म्हळ्यार प्रार्थना जाल्यो. आयज इस्टर परबेचे निमतान राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू, उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी क्रिस्ती भावणांक परबी भेटयली. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी सांगलें, हो उत्सव नव्या आशेची, नवे सुरवातीची भावना प्रेरीत करता. जेजू क्रिस्ताची शिकवण मनीस जातीक मोगाचो आनी बलिदानाचो मार्ग आपणावपाची प्रेरणा दिता अशें तांणी सांगलें. ह्या आनंदाचो आनी आशेचो उत्सव सगळ्यांचे जिणेंत शांती आनी समृद्धी हाडूं अशें राष्ट्रपतींनी आपल्या उलोवपांत सांगलें. हे वेळार उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड आनी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी इस्टराची परबी दिली. इतले मजगतीं आयज गोंयांतूय इस्टराची म्हळ्यार पास्कां परब उर्बे उमेदीन व्हड भक्तिभावान मनयतात. त्या निमतान मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत आनी राज्यपाल पी.एस. श्रीधरन पिल्लई हांणी गोंयकारांक चड करून क्रिस्तांव भावांक इस्टराची परबी भेटयल्या. इस्टर म्हळ्यार जेजू क्रिस्ताच्या पुनरुत्थानाचो दीस. क्रिस्ती जिवीत श्रद्धेची आस्त आनी बुनयाद आसा.
इस्टर हें सगळ्या वायट शक्तीचेर मेळयल्ल्या जैताचें प्रतीक आसा अशें राज्यपालांनी आपल्या संदेशांत म्हळां. पास्कां हो मोग आनी खोशी वाटपाचो खीण आसा. ह्या दिसा समाजाच्या कल्याणा खातीर यत्न करुया आनी हातांत हात घालून नवो समाज घडोवया जातूंत हेरांचें हित सर्वतोपरी आसतलें अशें मुखेलमंत्र्यांनी इस्टराची परबी भेटयतना सांगलां. परबे निमतान गोंयांतल्या साबार इगर्जांनी धर्मीक कार्यावळी आनी प्रार्थना जाल्यो. भाविकांनी एकामेकांक इस्टराची परबी भेटयली. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. भारत सरकारच्या माहिती आणि प्रसारण मंत्रालयान संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आणि मनरिजवण शिखर परिषद म्हळ्यार वेव्ज 2025 आयोजीत केल्या. एनिमेशन, गेमिंग, स्पोर्ट्स, कॉमिक्स, फिल्म मेकिंग अशा साबार आव्हानांनी तुमच्या प्रतिभेचे प्रदर्शन करपाची संद साधपाक क्रिएट इन इंडिया चॅलेंज वरवीं ह्या उपक्रमात वांटेकार जावं येता. अधिक म्हायती खातीर www.wavesindia.org ह्या संकेतथळाक मुजरत भेट दियात. निर्मात्यांचो संवसार आनी तांची अर्थवेवस्था मुळाव्या बदलांतल्यान वता अशें केंद्रीय म्हायती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी सांगलां. आयज नवी दिल्लींत पयलेच खेपे जावपी संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आनी मनरिजवण शिखर सभेच्या आदीं खबरां माध्यमां कडेन संवाद सादतना श्री वैष्णव उलयताले. तंत्रगिन्यानाच्या येवकारान पोरणे मॉडेल नव्या मॉडेलांक सुवात दिता, संद तशेंच आव्हानां निर्माण करता. प्रसार माध्यम जगाचो आकार बदलीत आसा अशें सांगून तांणी नव्या मॉडेलाक आपणावपाची सामुहीक गरज आसा हाचेर भर दिलो. श्री वैष्णव हांणी निर्मात्यांची अर्थवेवस्था व्यापकपणान वाडत आसा असो उल्लेख केलो. वेव्स स्वताक माध्यम आनी मनरिजवणे खातीर जागतीक मंच म्हणून विकसीत करपाक सोदता अशें मंत्री वैष्णव हांणी सांगलें. तांणी सांगलें, भारताच्या सृजनशील अर्थवेवस्थेक व्हड प्रमाणांत उर्बा मेळ्ळ्या. वेव्स 2025 खातीर 1 लाखा परस चड नोंदणी जाल्या अशें तांणी मुखार सांगलें. माहिती आनी प्रसारण मंत्रालयाचे सचिव संजय जाजू हांणी प्रसार माध्यमांच्या फुडाराक आकार दिवपाक सामुहीक संवादाचें म्हत्व उक्तायलें. तांणी प्लॅटफॉर्माचेर भागधारकां कडेन संपर्क सादपाच्या मंत्रालयाच्या वचनबद्धतायेचेर भर दिलो. इस्टराच्या शुभमुर्तार आयज कुडतरीचे आमदार आलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्स हांणी आर्लेम हांगा टेम्पो, रिक्षा आनी मोटरसायकल स्टँडाचें उक्तावण केलें. हो स्टँड सुरू करचो म्हूण बऱ्याच काळा सावन मागणी आशिल्ली. आयज ती अधिकृतपणान पुराय जाली. ह्या वेळार उलयतना आमदार लॉरेन्स हांणी सगळ्यांक इस्टराची परबी दिली. ह्या स्टँडाचो ह्या वाठारांत फुलां विकतात तांकांय मजत जातली अशेंय तांणी सांगलें. मात ह्या स्टँडार गाडयो पार्क करतल्यांनी येरादारीक ताची आडखळ जावची ना हाची जतनाय घेवची अशी मागणी केली. आनी हवामान फाटल्या कांय दिसां सावन राज्यांत उश्णताय वाडत आसा. राज्यांतले उण्यांत उणें तापमानूय वाडलां. पणजेंत उण्यांत उणें तापमान 26.4 अंश जाल्यार चडांत चड तापमान 34.8 अंश सेल्सियस नोंद जालां. फुडले 6 दीस राज्यांतले उण्यांत उणें तापमान 26 ते 27 अंश जाल्यार चडांत चड तापमान 35 ते 36 अंश सेल्सियस मदीं उरपाची शक्यताय उक्तायल्या. काल शेनवाराक कांय वाठारांनी ढगाळ हवामान आशिल्लें. फुडले 7 दीस राज्यांतलें हवामान सुकें उरतलें असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. 22 एप्रिलाक वाऱ्याचो नेट 35 ते 55 किलोमीटर आसपाची शक्यताय आसा. फाल्यां नवी दिल्लींत जावपी 17व्या नागरी सेवा दिसा निमतान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी नागरी सेवकांक मार्गदर्शन करतले. हे कार्यावळींत भौशीक प्रशासनांत बरी सेवा दिवपी कर्मचाऱ्यांक प्रधानमंत्री पुरस्कार भेटयतले. अंदू नागरी सेवकांक जिल्ल्यांचे समग्र विकास, आकांक्षी ब्लॉक कार्यावळ आनी नवनिर्माण ह्या विभागांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 16 पुरस्कार भेटयतले. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. सरकाराची उदरगत येवजण्यो सामान्य जनते मेरेन पावोवपा खातीर जनसंपर्का बगर पर्याय ना अशें केंद्रीय उर्जा राज्यमंत्री श्रीपाद नायक हांणी सांगलां. आज संवसारभर इस्टराची म्हळ्यार पास्कांची परब उर्बे उमेदीन आनी व्हड भक्तिभावान मनयतात. ते निमतान मुखेलमंत्री आनी राज्यपालांनी गोंयकारांक परबी भेटयल्या. निर्मात्यांचो संवसार आनी तांची अर्थवेवस्था मुळाव्या बदलांतल्यान वता अशें केंद्रीय माहिती आनी प्रसारण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी सांगलां. आनी इस्टराच्या शुभ मुहूर्तार कुडतरीचे आमदार रेजिनाल्ड लॉरेन्स हांचे हस्तुकीं आर्लेमांत टेम्पो, रिक्षा आनी मोटरसायकलीच्या स्टँडाचें उक्तावण जालें. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो प्रादेशीक खबरो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.